सो तुम्ही विथ युअर फॅमिली मेंबर्स तुम्ही एक्सपोजिशन अटेंड करून येयला तर कितें सांगता दिसता तुमकां? गोयच्या सायबाच्या एक्सपोच्या निमित्तान हांव आज म्हजे फॅमिली बरोबर गोयच्या सायबाचें दर्शन घेवन आयिल्लो आनी आमी पळयता की गोयचे सायबाचें जे दर वर्सांनी धा वर्सांनी एक्सपोजिशन जाता आनी तशेंच ह्या वर्साय एक्सपोजिशन चालू आसा। त्या निमित्तान म्हाका दिसता गोयचे सायबाक जे मानणारे भावीक आसा ते म्हाका दिसता लाखाच्या संख्येन ह्या वर्सा सायबाचें दर्शन घेवपाक आयले आनी ते भावीक फक्त गोवा पुरते आनी देशा पुरते न्ही, देशा भायले म्हणजे जगातले जे भावीक आसा जे गोयच्या सायबाक मानता ते भावीक ह्या वर्सा म्हाका दिसता प्रचंड संख्येन गोयच्या सायबाचें दर्शन घेवपाक आयले आनी आमी पळयता की गोयच्या सायबाक मानणारे सगळ्या धर्मान सगळ्या जातीचे सगळ्या धर्माचे लोक आसा आनी त्या खातीर जे एक्सपोजिशन ह्या वर्साचें आमी पळयता खास करून की एक संदेश दिता गोयच्या सायबाचो एक्सपोजिशन एक सगळ्यांक समाजा मदीं एक संदेश दिता की जे आमचें एकसारपण आसा जे आमची एकवट आसा आनी आमचे एक सगळ्या धर्माचे जरी विविध धर्माचे जरी आमी हांगा रावता ते आमचे एक एकसारकें नातें आसा ते टिकपाक जाय हो एक संदेश म्हाका दिसता गोयच्या सायबाच्या एक्सपोजिशन निमित्तान दिल्लो आसा। कारण सगळ्या धर्माच्या जातीचे लोक आज गोयच्या सायबाक पळोवपाक गेल्ले आसा तेजें दर्शन घेवपाक गेल्ले आसा आनी दुसरी एक खरेंच सांगपाक सारकी की जी वेवस्था खास करून जी चर्च कमिटी आनी जे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आसा आनी खास करून तितून म्हाका दिसता कमिशनर बाब संदीप जॅकीस आसा हांच्यांनी जी वेवस्था एक उत्तम प्रकारे केल्ली आसा ती खरेंच तोखणाय करपा सारकी आसा आनी सगळे ऑफिसर जे हांगा आमचे गोवा डिपार्टमेंटाचे हांगा जे पोस्टींग केल्ले आसा ते इतके पोलायट आनी इतके वेवस्थीत पद्दतीन लोकांक मार्गदर्शन करता ती अत्यंत खरेंच एक बरी गोश्ट। आनी दुसरी गोश्ट सांगपाक सोदता की जे भावीक हांगा येता म्हाका दिसता तांकां हांगा कसलोच अडी अडचणीचो त्रास जायना। एक वेवस्थीत पद्दतीन एक बऱ्या पद्दतीन हांगा सगळें ऑर्गनायज केल्लें आसा आनी त्या खातीर हांव सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आनी खास करून चर्च कमिटी आनी तेंचे म्हत्वाचे म्हणजे तेंचे व्हॉलंटियर्स जे सामके डेडिकेटली काम करता आनी एक बऱ्या पद्दतीचे एक लोकांक जे भावीक येता तांकां एक बरें मार्गदर्शन करता त्या खातीर सगळ्यांचें हांव खरेंच मनपूर्वक अभिनंदन करता। तर सद्या ऑन गोईंग 18th एक्सपोजिशन तुमी कितके एक्सपोजिशन अटेंड केल्ले आसा? म्हाका याद जाता त्या प्रमाणे हांव 2004 एक्सपोजिशन अटेंड केला, 2014 केला आनी 2024 म्हणजे म्हजो तिसरो एक्सपोजिशन हांव अटेंड करता। प्रत्येक आमी तशें पळोवंक गेल्यार हांव ह्या वाठारानूच रावता, गोंयच्या सायबाच्या पांया कडेन रावता। आमी दर वर्सा गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक येतात तरी आसतना मदीं मदीं ज्या वेळार आमकां दिसता गोंयच्या सायबाचो आशिर्वाद जावो त्या वेळार गोंयच्या सायबाचो आशिर्वाद घेवपाक आमी येता। पूण ह्या तिनूय एक्सपोजिशना मदीं एक आमी मान्य करपाक जाय जशें जशें वर्सां वयता तशें तशें खुबश्यो एडवान्स गोश्टी येता आनी ताचो वापर एक लोकांच्या बऱ्या सोयी खातीर जावपाक जाय। त्या पद्दतीची म्हाका दिसता बरो वापर जी नव्यो सोयी आसा त्या सोयींचो बऱ्या पैकी वापर ह्या वर्सा बरो पद्दतीन जाल्लो आसा। तर ह्या फावटचो अरेंजमेंट आहा पळय तो चड बरो आहा म्हणटा तुमी कंपेर्ड टू अदर? आमी वर्सान वर्सा जशें हांव म्हणटा की जशे जशे गोश्टी खूब चेंज जाता तश्यो तश्यो वास्तवीक खुबश्यो गोश्टी तितून फरक पडटा। ह्या वर्सा गेल्या वर्सा पेक्षा साहजीक ह्या वर्सा वेवस्था बरी जाल्ली आसा आनी येणाऱ्या जो फुडलो काळ आसा तातूंतूय म्हाका दिसता हेज्या पेक्षा बरी वेवस्था जावंक शकता। कारण आमच्या मदीं जे आज साधन सुविधा आसा जी 10 वर्सां पयलीं आसली ती कदाचित ह्या वर्सा 10 वर्सांनी आज फुडें आमी जेन्ना वयता त्या वेळार साधन सुविधान खुबशे गोश्टी सुदार जाता आनी त्या म्हाका दिसता साधन सुविधेचो हांगा बऱ्या पैकी वापर जाता आसा।